अण्णा या. मैनाथा गब्बू नाथा तुगेलें नांव आनी तूं नाथा दवर न्हू म्हाका म्हाका पळोवन ओंकारा काडत तो. पटशिरे ಅಣ್ಣ, ಹಗೂರ ಹಂಗ್ಯಾ ಬೈಸಣ್ಣ. सोड रे म्हाका, हांव घाट्टी आसा, सोड रे. तुका दम्मय म्हणटा रे अण्णा, बैस रे. सोनमाये, हांगा नाटक पळोवन राबल्या गो, गांव पुर्ती टमटम मारची तुगेली बुद्धी म्हाका गोत नावें. तोंड दंपून हांगा तुकून गेल्यार जालें, नातल्यार पळ तुका. तशें उल्लो नाक रे सुरेंद्रा. तूं तोंड दंपून बसका होळेमा, हांव उलयतां ताका बली सोडयता आजी. सुनमायल भाग्यान एक उरलेली जागृती, ती मिगेल भयणी रे भयणी. पळोव तिका कळो तिगेल भावल पूत कितलो उश्टो म्हणून. हय हय, हे सुनमाई कोण की कितकी तुका भयणी जाता. आनमनातील परदेशी तुळसीदासू तुका पूत जाता. हांव हांव तुका मी कसन उणी केलें रे सुरेंद्रा. हां, तुवें चंदायर आशिल्लें जाल्यार कितलें लायक वितीर शेत आशिल्लें रे. तुका समकर का म्हणून हांव आनी तुगेल्या अण्णान कितलेशेच प्रयत्न केले रे. आजी आमकां कशी प्रसवच्याक तूं कशी मन्नेत रे. म्हाका कसं केला गो, म्हाका कसं केला तुमी. एका जन्म दिली ती, थोडो टायम पोटाक घाल्ली ती, मागीर एका मुंजी मुंजी केलें. तावें मिगेला अनमल वता एका एक मुंजी शास्त्र केल्लें. म्हाका येयल हुडगीर पुरा भितर घाल्लें. भितर घालून गम्मत केली ती. आनी कसंगो केला तुमी. तुगेल पोटा जाल्यार 3 चेडवां पैकी मलगड हांव. म्हाका तें स्थान आसा गो घरांत. चेल्ली म्हूण वनमालाक सुरवेर हळडीक केल्लें. मागीर हे मैनाथाक, हे मैनाथाक हक्क व्हडीक केल तुमी. मिगेल पशी 8-10 वर्साक सान मुतो ताका व्हडीक केल्लें. तागेल चेडूं की तितलो होडोड आसा ती. म्हाका व्हडीक केल्ले तुमी. वाटेर घालीत मु तुमी, वाटेरी. अण्णा जेवण करून सुस्त न्हीद रे. हळेमा तूं चिक्की मागशी बस, हांव ताका बली सोडयता. जागृती तें. अण्णा न्हिद राव रे. कसं म्हणलें तुवें, कसन म्हणलें? तुका अशें उलयल्यार जायना, अशें उलयल्यार जायना तुका. हाका थंड न्हू मातशी इतला होर मेहनता दोन कळ सुद्दां रोखयले रे समज थाका. मागीर मागीर उलोवका हागे लागीं. ए कसन उलयतस तूं? यो मरे या, खंय तांडून व्हरत रे. हट केल्यार लोकय रे ताका, लोकय. पडल्यार पोणाचो हातपांय म्हणल्यार पुणी एक मुल्यार बसता की पळोवया वाटेर पडलेलो खंयचो. म्हगेलें वस्तू पड गो सुनबाई. केन्ना केन्ना येता कशी जीव खाता गो. हां, तशी तशी बस करय ताका.